काणकोणच्यान मडगांव वचपाक एक गाडी वताली आनी पाडी म्हणटा ती गाडी चलता जाल्यार गाडये वयलो कंट्रोल गेलो आनी ताणें गाडी पळय खंय व्हरून मारल्या. हे 2-3 सायडीचे पोल आशिल्ले ते उडोवन ताजी गाडी ह्या फोंडान पडल्या आनी हांगचे सिग्नल बोर्ड 2-3 उडोवन गाडी व्हरून मडगांव वताले विरुद्ध दिशे जाल्या, परत काणकोण सायडी जाल्या आनी गाडयेक बरोच माल लागला. एक्झॅक्ट कितें जालें हें कळ्ळें ना आनी केन्ना जालें तें कळ्ळें ना, पूण ह्या गाडये वयलो कंट्रोल गेल्ल्यान हें जालां अशें स्थानिकांनी सांगलें. आतां गाडी चलोवपाची जर पद्दत पळयत जाल्यार गाडी भरधाव स्पिडीन चलोवप किंवा मेळटा तशी चलोवपाचो सिलसिला चालूच आसा. आनी हो कित्याक लागून एक्सिडेंट जालो तो खबर ना, पूण प्रत्येकानी जर गाडी चलतना गाडी नियंत्रणान चलयत जाल्यार अशे प्रकार घडनात. हाजे एक्झॅक्ट कितें जालें खबर ना, पूण हांगा गाडयेक बरोच माल लागला आनीक हाज्या सकयल्यान कोंकण रेल्वेचो रोड आसा. तरी बरें ही वयल्यान जर सकयल गेल्ली जाल्यार मोठ्या प्रमाणांत डॅमेज जावंक शकताली, पूण हांगा तांगेले रेलिंग लायिल्लें आसा आनी ते रेलिंग कोंकण रेल्वेचें रेलिंग उरता तें बरें पावरफूल उरता आनी ताका लागून ही गाडी सकयल गेली ना, नाल्यार ही डायरेक्ट सकयल वचपाची.